सेवा प्रतिष्ठान मैनेजिंग ट्रस्ट। आप जानते हैं कि गोवा हो, दिल्ली हो, सारे देश में जितने भी शहर हैं वहाँ डीडीए, जेडीए ऐसे बनते हैं सरकार की ओर से और वो फ्लैट्स बनाते हैं। ये डीडीए का जो फ्लैट्स है, अब जो फ्लाइट ये जो प्राइवेट है वो लोग भी वैसा ही बनाते हैं। मध्यम वर्ग के लिए 2 ही बेडरूम है। मेरा ध्यान गया, जब 2 बेडरूम है तो पति पत्नी और उनके एक में उनके बच्चे रहेंगे। बच्चे भी आजकल 2 नहीं 1 ही बच्चे, हम 2 हमारे 1 नारा चल रहा है जो बहुत गलत है। 2 बेडरूम उनके लिए है। सरकार ने ये सोचा ही नहीं कि उनके माता पिता कहाँ रहेंगे, या उन्होंने सोच लिया कि अब हमें वृद्धाश्रम के लिए भी बिल्डिंग बनाना होगा। कैसे सोच लिया? मैंने सुझाव दिया है, जगह उतनी ही होगी, पैसा उतना ही करो, 1 रूम आजा आजी के लिए बनाओ। मिडिल क्लास को तोड़ो मत, मिडिल क्लास के बच्चों को उनके माता पिता से अलग मत करो, आजा आजी से अलग मत करो। वृद्धाश्रम कम से कम बनेंगे जहां बहुत ही जरूरत है। सिनियर सिटीजन हो एक्टिव आसपाची गरज आसता, कारण ताणें जें जीवनभर 60 वर्सां पयलीं जें जें कितें केल्लें आसता तो अनुभव इतको गाढो आसता की समाजाक खरोखरूच ताणें जें कितें जिवनांत एक स्पेशली एक टिचर आसता, टिचर उत्तम प्रकारे बाकीच्यांक सगळ्यांक खंय तरी आपल्या जिवनाचो अनुभव आनी आपल्या शिक्षणाच्या आदाराचेर कितें तरी समाजाक मार्गदर्शन आनी प्रोत्साहन दिवंक शकता, हो गूण ताजे कडेन आसता। कोण इंजिनियर आसतात, कदाचीत कोणाकय ह्या सायडीक खंय तरी हें जाय, मदत जाय जाल्यार तो आपलो इंजिनियरिंगचो अनुभव थंय हाडूंक शकता। म्हणजे समाजाक वेगवेगळ्या स्तराचेर तो पावूंक शकता, परंतु तो जेन्ना ग्रुपांक येता तेन्ना ह्यो सगळ्यो गोश्टी ताजे कडल्यान घडटात आनी त्यामुळे अशे तरेचो ग्रूप एकत्र येवन हांगा घडोवन हाडिल्लो आसा आनी सेकंड इनिंग ही संस्था सिनियर सिटीजनाची केल्ली आसा ती म्हाका सगळ्यांक म्हाका दिसता ह्या सेकंड इनिंग संस्थेन गोंयच्या आनीक इतर भागांक ताज्यो ब्रँची जर खंय तरी स्थापन केल्यो जाल्यार खरोखरूच त्या थंय रावणाऱ्या आमच्या सिनियर सिटीजनाची केअर घेतली अशी जातली अशें म्हाका दिसता। की 60 वर्सां आमचेर रिटायरमेंट सोंपलें म्हणून अशें म्हणून, पण आयज सेकंड इन ज्येश्ठ नागरीक केंद्रान दाखोवन दिलां की 60 हे रिटायरमेंट एज न्ही, वर्स न्ही, तर तुमच्या आंगान जर ताकद आसा, शक्ती आसा तर तुमी 60च न्हय तुमच्या जिवनाच्या शेवटच्या अंत क्षणापर्यंत तुमी समाजकार्य, तुमी समाजान वावरूं शकता। हे हो संदेश आयज सेकंड इन ज्येश्ठ नागरीक केंद्रान आयज समाजाक दिल्लो आसा।